सर एक्चुअली पुलीस डिपार्टमेंटांनी वातावरण कशें आसता सर? म्हळ्यार आमकां दिसता अशें कित्याक पुलीस काय दिसता भायर पळोवन आमकां की कितलो कडक आहा रे, कितलो डिसिप्लीन आसा युनिफॉर्मान म्हणटकच आमकां भंयच दिसता. तशें एक्चुअली सर पुलीस स्टेशनान अशें वातावरण आसता? ऍक्च्युअली आता तरी ना. हं. ना पयलींच्या टायमार म्हणजे जेन्ना इंग्रज हं. राजवट आसली पळय न्ही, त्या टायमार एक भंय पळय हं. लोकांच्या मनान लागून उरलो पळय न्ही, तो भंय अजून पर्यंत खंय तरी लोकांच्या मनान अजून तरी आसा. आनीक हं. सगळेच लोक सारके आसता अशें ना. हं. थोडे कितें आसा तोच री आसा पळय न्ही, तो फुडें चालून हं. दवरता, तीच पद्दत चालू दवरता. पण आतां खंय तरी ती चेंज जाता हं. आनी पयलींच्या सारकें ना. म्हणजे कायदे बी जे आसा पळय न्ही, हे सगळे आसा ते फ्लॉप कायदे आसा. हं. पयलींचे कायदे आसा ते कायदे बी आतां सगळे चेंज जाता. ते पुलिसांक कसलोच अधिकारच ना. कसलें एक हं. इन्व्हेस्टिगेशन करता जाल्यार न्ही कायद्याचें बंधन येता. म्हणजे हं. कायदे सगळे चेंज जाले जायत न्ही जाल्यार पुलिसांक सगळें काम इझी जातलें आनी लोकांक तेजो भरपूर फायदो जातलो. विनाकारण कोणाचेर दोश जावचो ना आनी कोर्टान सुद्दां केसी जी आसा पळय न्ही रोखडे डिस्पोज जातलो. म्हणून हं. हो कायदो तर चेंज जर केलो जायत न्ही. म्हणजे हो कायदो असो कोणी केल्लो इंग्रजांनी तयार हं. केल्लो. तेंचे गव्हर्नमेंट चलोवपा खातीर तेमी कायदो केल्लो. आनी इंग्रज गेले पूण तो कायदो तसोच उरलो हं. आनी तो आमकां खूब म्हणजे इन्व्हेस्टिगेशन करता आसतना आमकां खूब त्रास जातात. म्हणून तो कायदो हो चेंज जावपाक जाय. तेन्नाच हं. आमची भंय जी आसा पळय न्ही कमी जातली.